सुद्धा मांद्र्यान बेकायदेशीर बिल्ला मांद्र्यान हे म्हणून आसा कितकी तरी हॉटेलां आसात रिसॉर्ट आसात तांकां पंचायतीचे कसलेच परमिशन ना कसलीच एनओसी ना बेकायदेशीरपणे ती सगळी चल्लेली आसात म्हाका खबर आसा पण अशा अनेक गोष्टी हे आमचे जागृत नागरिक तरुण ग्रामपंचायतीन हो विषय प्रसादा सारखे तुषारा सारखे हे मांडीत आसा पण तांकां प्रत्येक वेळाचेर घोटाळ्याची दक्षता दिल्लेली आसा हे आता चलचे ना सगळे तरुण जे आसात मांद्र्याचे जागृत जातले तो मागीर आमदार असो सरपंच असो पंच असो कोणीय असो पण गांवच्या रक्षणा खातीर गांवचे लोक एकत्र येवपाक जाय बायलांनी येवपाक जाय जाणट्यांनी येवपाक जाय तरुण येवपाक जाय कोणाकडेच लाचारी करपाची गरज ना तुमकां जर कोणाच्या चरणाकडे जर वचपाचें जर आसा जाल्यार ग्रामदेवता आसा थंय भगवती आसा भूमिका आसा सातेरी आसा श्रीरामाचो मठ आसा सिद्धारुडाचो मठ आसा थंय वचा आनी तुमी त्या चरणाकडे वचून मरे कित्याक तुमी लाचार जातात आनी हो गांव विकपाक कित्याक भायर सरल्यात आमच्या ह्या पंचायतीच्या देगेकर आमच्या मांद्र्या हायस्कुलाचे गेली अनेक 60 वर्सां हायस्कूल चलयतात ते मांद्र्या हायस्कुलाचे हेडमास्टर रिटायर त्याच्यावर आयज बाउन्सराची पळय गेल्या लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागा त्याची ताका भिकारी नासतना विकून उडयली ते बाउन्सर घालून त्या हेडमास्टराक सजोवपाक फाटल्या वर्सभर चालू आसा ते आज केशीक वयतात केशीक प्रत्येक केशीक 2 लाख रुपया वकिलाक फारीक करचे पडटा म्हणजे हे गोंयच्या भायले लोक येवन गोंयकारांक येदो व्हडलो गोंयची मांद्र्याची संस्था चलोवपी मनीस ताका जर इतको त्रास जावपाक शकता आसा जाल्यार सामान्य मांद्र्याचो मनीस जो आसा ताका कितलो त्रास जातलो हो विचार जो आसा ह्या मांद्र्याच्या लोकांनी करचो गोंयच्या सरकारांनी करचो आणि ग्रामपंचायतीनय करचो तुमकां निवडून जे दिल्यात तुमचे बरें करा आमकां कांयच म्हणणें ना पण गांव विकूंक तुमकां दिवंक जायना अशा पद्दतीची चर्चा आयच्या ह्या मांद्र्याच्या मिटिंगेन जाल्या अशें आमकां एक सांगपाचें आसा तुम्ही तशेंच फाल्यां सकाळी 12:30 पंचायतीन येवपाचें कित्याक आमकां विटनेसीस जाय आनी एक पॉयंट सांगता की टीसीपी जे परमिशनां दिता तेंचेर एक्चुअली मेन्शन केल्लें आसता की ग्रामपंचायतीन एन्श्योर करपाचें आसता की जे पब्लीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता जशें की उदीक लायट आनी गार्बेज मॅनेजमेंट हें एन्श्योर करपाचें आसता ऑफिशियली पंचायतीन आनी मागीर तांकां परमिशन दिवपाचें आसता पूण तशें हांगासर जायना जे कसले पॉयंट येता ते टीसीपीतून जस्ट रीड आउट जाता ते रेजोल्युशन पास करतात तितूर लोकल पंच मेंबराचो ताका हें आसा म्हणजे तो इन्वॉल्व करिना कित्याक दुसऱ्या पंच मेंबर ताका प्रायमरी आसता आनी सेकंड करता तो असले विषय जाल्लेले आसा ते जावपाक जायना एक्चुअली कित्याक वॉटर आनी मेन म्हणजे आनी एक मुद्दो आहा की उदकाचो जो WRD मिनिस्टर आहा तेणी असेंब्लीक खुद्द सांगलेलें आहा की मांद्रे गांव हो 15% ऑलरेडी डेफिसीट आहा उदका खातीर तरी जावन हे स्विमींग पुलाक जे परमिशनां दिता ते फुडें कशें कितें जातलें तें आमकां खबर ना कित्याक स्विमींग पुलां हांगासर जाली की तेचें उदीक काडटले ते ग्रावंड वॉटरांतूनच एक्सट्रॅक्ट करतले सो तेतून आमकां खूबच आनीक डेफिसीट जावपाची शक्यता आसा सो ते सगळे स्टॉप जावपाक जाय आनी हे अशेंच घडलें न्हू जाल्यार एज अ पेरंट म्हाका म्हाज्या चेडवाक घेवन पलायन करचें पडटलें मांद्रे गांव महाराष्ट्रा मदलो गांव पडटलो खंय तरी गांवांत वचून कित्याक हे दिल्लीकार येतले फाल्यां सकाळी म्हाजे चेडूं व्हडले येतले ताका रस्त्यार गाडी चलोवंक मेळची ना ताका रस्त्यार भोंवपाक मेळचें ना फ्रिडमान हाच्या खातीर म्हाका पलायन करचें पडटलें अशें खूब जाण आवय पलायन करतले ह्याच रिजना खातीर कित्याक हे सगळे भायले येतात हे बाउन्सर येतात दिल्लीकार येतात ते कोणाचे आयकनात ते सेंट्रल मिनिस्टर आसतात ते डायरेक्ट वयल्यान प्रेशर करतात सीएमाचे आनी मागीर सीएम कितें करता पुलिसांचे प्रेशर करता ताका बाबा बंद करूं नाका ताका प्रायवेट गाडयेन तुमच्या प्रायवेट गाडयेन ताका पळयात म्हणून पुलीस स्टेशनांतले लोक येतले प्रायवेट गाडयेन पळयात म्हणून हे आमचे सीएम करता आनी ते कोणाच्या प्रेशरार वयल्या दिल्लीकारांच्या प्रेशरार दिल्लीकार कोण सेंट्रल मिनिस्टर ताका सांगता सगळ्या गांवकारांक विनंती लास्ट विनंती आतांच टायम आहा आमचे कडेन एक जावपाचो आनी मागीर जावपाक ना फुडली जनरेशन जावची ना आमकांच करूचे पडटले जर फुडली जनरेशनाक गांवांत दवरतली जाल्यार आमकां रावचें पडटलें उबें ही विनंती फाल्यां सकाळी 12:30 सुमार तुमी पंचायतीन येवपाचें